मुगाळा सर पदवेदारा देवा आमच्या राय आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता वो भवार्थ्यांचो मेळ तुवें संगाता हाडलाय तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुका महिमा दिवंक तुजे लागीं मागूंक उंडो मोडूंक आनी आराधन करूंक तुवें आमकां एकठांय केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता हो संवसार आनी ताचे बंदवणे अंतरतल्यो वय हो संवसार एक दीस बावन वयतलो पण बावाना तसलो एक मुकुट बावाना तसलो एक दायज तुवें आमकां संवसार सरकार तयार करून दवरलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता पूण आमकां भावार्थ्यांक संवसारांत आसतनाच तुजें सवें तें दायज भोगूंक संतोश भोगूंक तुवें आमकां फावो केलाय ही जाणवाय तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सुम्या तुका आयकूंक आयल्यांत आमकां समी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्ता तूं परगट करनासाय देखून आमी तुज्या अधीन दिता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सत तुमी जाणा जातल्यात आनी तें सत तुमकां सुडका दितलें तेंचो सत आयकून सोम्यान बसयल्ली ती सुडका तें जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो गेल्या त्या आयतारा दीस 9 तावन 10 वरां पर्यंत दायजी वर्ल्डार देवाचे उतार परगट जालें आनी ती शिकवण आयकल्लो एक भाव जोकी मंकल म्हणून मँगलोरचो लॉकडावना पयलें तो हांगासर येवन उतार आयकोन आसलो भावार्थी मनीस पूण आतां ताच्या उतार प्राये वरवीं तो घराच आसा कळनासतना हर एक शिकवण हांगा दिवची तो आयकता आनी भावार्थांत घट्ट आसा त्या अंकलान म्हाका फोन केलो जोकी मंकल म्हणून आनी म्हळें बाबा अंद्रू कसो आसाय आमचो आत्मीक बापाय फादर जेरी आत्मीक भाव कशे आसात बरें आसात अंकल म्हणटाना ताणें म्हणलें पावलून सांगलें तें उतार देवाचें उतार सांकळींत बांदूंक जायना तें बांदून घालूंक जायना सबार तेमतावन फोट परगट जावन आसलें पूण सत आतां परत्यान भायर पडलां आतां सत परगट जातलें फोटी धामतलें म्हटलें त्या बाबान सत कितें जावन आसा वय सत परगट जावन आसा ताणेंच म्हणलें मागीर मुखार उलोवन तो म्हणटा आतां जायतो लोक हें सत आयकून त्या जाग्यार धांवून येतलो मात नाही संवसारांत झुजां लढाई सुरू जाला थंय तांणी वाटुकती जाला गांवांतय वाटुकती जाला अशें फादर जेरी आतां खंयसर रेतीर चलोवन आसात थंय जागो पावचो ना म्हणा लागलो वयर ताणी जागो तयार करून दवरला थंय तांकां सुरू करीचें पडटलें म्हणटालो म्हणलो ताणेंच म्हणलें त्या आमालगड्या भावार्थी मनशान मागीर मुंदरसून तो म्हणालो ब्रदर एका टायमार ह्या मँगलोरांत स्पिरीट आसलो आत्मो आसलो भावार्थ आसलो देवाचें उतर हर एका इगर्जेंत परगट जावन आसलें पूण आतां ह्या मँगलोरांत भावार्थ उणें जाला स्पिरीट उणें जाला आत्मो उणें जाला ग्रेस्काय चडला वाडला म्हणटा तसो म्हणटा तो म्हणटा ताची पिरगज दुर्बळी आसली खंय दुर्बळी पिरगज आनी त्या पिरगजेंत चड म्हळ्यार इजमाल 350 रुपया भितर जमो जातलें खंय आनी त्या वेळार फादर जेरीक तांकां आपोवन दवरून थंयसर सुवार्ता परगट करिल्ली रेतेर दवरिल्ली ताज्या उपरांत इजमाल आनी बरें कितें खर्च आसा लोकांनी ते सोडून आयले म्हणटा तो आनी आतां वचोन हप्त्याक 20 या 25 हजार इजमाल येता खंय पिरगजींत हांव कितें सांगता की म्हळ्यार खंयसर देवाचे उतार परगट जाता थंयसर लोक बरें करूंक सुरू करता मोगाळ भावा भयणीनो खंयसर हें सत परगट जाता थंयसर बरेंपण सुरू जाता खंयसर हें सत परगट जाता थंय भावार्थ उत्पन्न जाता खंयसर सत परगट जाता थंय लोक देवाचें काम करूंक सुरू करता सकाळीं जावन आमी आयकूनच आसा भावानी सकाळीं सांगलें सगळ्या संवसारार सत परगट जातलें उपरांत येतलो अंत अंत काळोख आसो अंत वायट आसो अंत ना समजणेचो अंत भिरांतीचो सगळो अंत जातलो म्हणून आनी पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें तांच्या शिकवणेंत आमी आयकलें पाताक केलाय अपराधांत आसाय गुन्यांवांत आसाय नासांत आसाय भिये नाकाय उठ आनी ये देव ताजें उतर धाडन तुका कितें करतलो हांव बरें करतलो देवान ऑलरेडी धाडलां पूण तुवें आनी हांवें खालतें जावन उठोवन येवंक आसा पातकांत आसाय अपराधांत आसाय गुन्यांवांत आसाय ह्या तुजें कुटुंब नासांत आसा तूं आसाय जाल्यार भिये नाका उठ आनी ये देवान ताजें उतर धाडलां तें तुका नासांतलें कितें करतलें बरें करतलें बचाव करतलें म्हण मोगाळ भाव भयणीनो आमी आयकलें
देखून कितलें हें सत परगट जाता तितलेंच वायट आसूं कितें जाता अंत जाता. आनी बाबा रिक्सानान सकाळीं आमकां सांगलें 3 संगती उगडास दवरा म्हणलें न्ही गे. सगळी शिकोवण आयकला पूण उगडास दवरीचे कितले 3 संगती. खंयचे पुरा कळटेपण सोंसणीकाय आनी विश्वासीपण हे 3 संगती उगडास दवरा. केदोळ पर्यंत उगडास दवरीची ह्या कुडींत आसता पर्यंत उगडास दवरला पुरो. सरकार हें पुरा गरज ना. हे संवसारांत मात्र कळटेपण सोंसणीकाय आनी विश्वासीपण सरकार आमकां कांय गरज ना. पावलून सांगला न्ही गी तुमी आयकला न्ही गी निमाणे 3 संगती उरतले भावार्थ बरवसो आनी मोग. आनी तूं 3 आतां एकच उरतलें खंयचें मोग. पळया बरवसो आमकां कसलो बरवसो आसा. सरकार वेचो एक बरवसो आसा वय मू. आज आमी वाचपांत आयकला जिवो बरवसो. हो बरवसो आमी सरकार केल्या उपरांत आमकां बरवसो जाय. बरवसो काबार जालो. भावार्थी काबार जाता म्हणलां ताणें. भावार्थ संवसारांत मात्र सरकार भावार्थ नाका. आतां हे भावार्थांचो जमो वो मेळ आमी सरकार एकामेका मेळटले वय मू. सरकार मेळटले मागीर परतून आमकां विश्वास जाय की हे भावार्थी पण आमकां सांगाता मेळटले. मोग मात्र आसतलो. तूं देवाचो मोग करतले आनी देव तुजो मोग करतलो. इतलें मात्र उरचें. देखून भावार्थ बरवसो विश्वासीपण खालतेपण सोंसणीकाय ह्या संवसारांत कुडींत आसता पर्यंत मात्र आमकां जाय जी एक पोटी कूड सोडली मागीर कांयच गरज ना. पूण बेजारायची गजल कितें गी म्हळ्यार आमकां कुडींत आसतनाच राग येवचो. कुडींत आसतनाच राग येवचो न्ही गी कूडच सगळ्याक कारण. कुडींत ना जाल्यार आमकां राग येता गी. मेल्ल्याक राग येता गी. आड पडलेल्याक राग येता गी. तुमी पोरण्या सल्ल्यांत वाचल्यार इज्रायल परजेक एपडी भिरांकूळ राग येयलो. कोणा वयर मैजे वयर. कित्याक राग येयलो तांकां खावंक ना पिवंक ना जेवण ना म्हणून तांकां राग येयलो. मैजेचेर शिण उलयले. परजेन राग केलो म्हणून मैजेकी राग येयलो. मैजे कसो राग येयलो न्ही तो राग घेवन तो सरेस्पा लागीं गेलो. सरेस्पा लागीं वचोन इतलो लाख लोक आसा हांवें कांय तांकां जल्म दिला गी. हांव कांय तांचो बाप आय गी. तो लोक तूं जो जाल्यार तूं कित्याक वाडिनाय तूं कित्याक तांकां पोशिनाय म्हणटाना हें आयकून देवाकी राग येयलो. देवाक इतलो राग येयलो न्ही गी. हें आयकून देवान तांकां अशें लवे दिले वय मू. ते मानना म्हळ्यार लवे अशें मांस दिलें गी. हें मांस खावन खावन तांच्या नाकांतल्यान भायर आयलें. कांटाळो आयलो तांकां. निमाणें कांटाळो येवन सरेस्परा पुरो मांस नाका हें मान्ना खावन पुरो जाला. इल्लीं तवशीं दी इल्लीं काळंगां दी इल्लें पियाव दी इल्लें लसूण दी मागलां गी मागो ना. पुराणाची राग येयला. लोकांकी राग येयलो मैजेकी राग येयलो देवाकी राग येयलो आनी आमकां राग येवन सोडलें जालें गी. देखून हिंदींत म्हणटात पेट और क्रोध आगे मत रखो पीछे रखो म्हणून. ये पेट और क्रोध कभी भी गले लगने को नहीं देगा. पोट आनी क्रोध केन्नाय पोटलोन जर मोग दाखोवंक सोडिना मोगाळ भावा भयणीनो. हें आमी कितें करीचें मुखार दवरूचो. कन्नडांत बरें म्हणटात बरें एक सांगणी आसा. कावी बट्टे हाकिदवनु स्वामी अल्ल बिळी बट्टे हाकिदवनु पाद्री अल्ल म्हणून. ರೋಷ ದ್ವೇಷ ಮದ ಮತ್ಸರ ಹಗೆ ಸುಳ್ಳು ವಂಚನೆ ಬಿಟ್ಟು ತನಗೂ ಹಾಗೂ ಸಮಾಜದ ಒಳಿತಿಗಾಗಿ ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನು ಮಾಡಿ ಜೀವಿಸುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬನು ಸ್ವಾಮಿಯೂ ಪಾದ್ರಿಯೂ ಆಗಿದ್ದಾನೆ म्हणून. देवाक कितें मानवता मोगळ भावा भयण्यानो. आमची खंयची डिग्री आमचे खंयचोय वेशभूष देवाक मानवना. देवाक आमी कितलीं खालती कितलीं सोंसणीक कितलीं दयाळी कितलीं विश्वासी हें मात्र देव पळयता आमी ह्या कुडींत आसतना. आनी बाकी खंयचें देवाक नाका. आमी पळयता ह्या संवसारांत न्ही गी लढाय झगडे राग द्वेश भावानी सकाळी उल्लेख केलो झुजां जातात वय मू बिजनेसा खातीर म्हणून. दुबळ्या धाकटोचो जीव येता तांच्या बिजनेसा खातीर झुजां जातात म्हणून. तुमी पोरण्या सल्ल्यान ती पळया. आतां आमकांय पळया. आतांचो लोक राग लढाई द्वेश हागे कित्या खातीर जागे ग्रेस्तकाय भांगार दुडवा खातीर मान पदवी अधिकारा खातीर. पोरण्या सल्ल्यान तुमी पळया थंयसरी लढाई झगडें जातालें. अब्राहम इजाक जाकोबी लढाई झगडें केला. पूण तुमी सांगा भांगारा खातीर आशिर्वादा खातीर जाग्या खातीर आशिर्वादा खातीर नांवां पदवे खातीर आशिर्वादा खातीर तेंचो झूज देवा लागीं आशिर्वादा खातीर जावन आसलो. आमचो झूज संवसारांत मनशां खातीर जावन आसा. केन्नाय आमी मनशां खातीर झुजचें न्हय आनी मनशां लागीं झुजचें न्हय. त्या भावार्थी मनशां बरी आमचें झूज कोणा लागीं जायचें
आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी देवाचे राज. आयच्या दुसऱ्या वाचपांती तुमी आयकलें, भांगार उत्तम की भावार्थ उत्तम. भांगार नाश जाता की भावार्थ नाश जाता. भांगार एक दीस नाश जातले म्हटलां, भावार्थ नाश जायना म्हटलां. मोगळ भाव भयण्यानो, भांगारा प्रास भावार्थ उत्तम. आमकां मात रांगा भांगार, सरकार ते भांगार ताज्या प्रास वर्थे मोलादीक दायज तुका नेमका तयार करून दवरला. मोगळ भाव भयण्यानो, आमकां संवसारांत आसता पर्यंत कश्ट आसात गिनात म्हाका सांगा. आयच्या वाचपांती तुमी आयकला वय मो, थोड्याच दिसांचे एक कश्ट म्हणटा देवाचें उतर. थोड्याच दिसांनी एक कश्ट कितें जातले, काबार जातले म्हणटा. आमी चिंता कित्याक, आतां एक शिकाप जालें, ओ शिकाप जाल्यार जालें, पुरा काबार जालें म्हणून. मागीर एक ल्हवू काम धरता, काम मेळ्ळें, काम मेळटच कितें म्हणटा, वो आतां काम जालें पुरा काबार जालें म्हणून. मागीर कितें जाता, काजार जाता. काजार जाल्यार मनीस चिंता आनी पुरा जाल्यार राया बरी बसून जेवल्यार सय म्हणून. ते जाल्यार 2 भुरगीं जातात. भुरगीं जातना वो म्हातारो जालो, ते गरजो आनी काबार जावनात. आजी कामां एक्की जावनात, वसोंक तयारी जाली, कामां खंयची जावनात. कश्ट काबार जाता ते, केन्नाय काबार जायनात. आज तुका इस्कारांतले काडटात, समाजींतले काडटात, पिरगजींतले काडटात, कंपनींतले काडटात. एक दीस तुका आनी म्हाका येतलो ह्या समाजींतल्यान तर तुका आनी म्हाका व्हरतले. मोगाळ भाव भयण्यानो, भावाना तसलो सरकार दायज सगळ्यांक जायजे वय मो. संवसार सोडी जेगी नाका, हांगा रावला मेळटाय. हांगा रावला संवसाराचीच दाळ आनी शीत मेळटलें. हें सोडल्यार मात्र आमकां मेळटलें. देखून आमी आयकुया देवाचें उतर कितें म्हणटा. जुवांचो वांजेला वस्वर 8:30 आनी 2 वाच. जॉन 8:32 कितें म्हणटा. तुम्ही 7 जाणां जातेल्यात आनी 7 तुमकां सुडका दितेले. 7 आमी जाणां जाता. जाणां जावचे पयलीं आमी आयकचें वय मो. 7 आमी आयकतना जाणां जाता आनी जाणां जातना ते 7 आमकां कितें करता, सुडका दिता, स्वतंत्र करता म्हणटा. पूण आज 7 मोगाळ भावा भयणीनो खाली बायबलांत आसल्यार पुरोगी पावना. ते खंय येयजे, ते आमचे थंय येयजे. संवसारांत हिंदूय आसात, मुस्लिमय आसात, क्रिस्तांवय आसात वय मो. मुस्लिमाचो लोक 2,280 कोटी पुरा संवसारांत आसा. 280 कोटी लोक आसा मुस्लिमांचो. आतां हांवें तांकां वयर दवरूचें न्ही, त्या जातीक वयर दवरूचें सांगचें न्ही. तांच्या नांवार एकच एक बार संवसारांत ना. ह्या 280 कोटी लोकांत तांच्या नांवार एकल्याचोय बार ना ह्या संवसारांत. बार आनी रेस्टॉरंट तुमी आयकलां की खंय म्हणी ना. हे क्रिस्तांवांचे पळया इगर्जेक वयतात, रेतीर मंदिराक वयतात, आशिर्वाद आशिर्वाद म्हूण दीस आनी रात म्हणटात. भायर येवन आशिर्वाद बार आनी रेस्टॉरंट म्हणून आसा. खंय आसा सत. तुमी आतां हांगा असलीं बार आसोंक पुरो सांगूंक जायना गुपित्त बसून घेवन. कित्याक म्हळ्यार हांव कितें सांगूंक आसता की सत ह्या बायबलांत जायतीं आसात वय मो. जायतीं सतां आसात आनी जायतीं सतां आयकची, हांवें जाणां जायची म्हण आमकां इंट्रस्टूय आसा. पूण बायबलांत थोडीं सतां आसात ती आमकां आयकूंकय नाका, ती आमकां जाणा जावंकय नाका थोड्यांकी. हें सत तुका आनी म्हाका सुडका दिता मोगाळ भाव भयण्यानो. आमी गुम्मा जाल्यार आमकां सुडका मेळना. हेब्रेवांक बरयलें पत्र वस्वर 9, 20 आनी 7 आयका. हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 27 वाच. जशें मनशाक एक पोटी मोरोंक निर्मिला आनी त्यानंतर ताची झडती जाता. पुरो हें एक सत जावन आसा. हें कोडू सत. जल्माल्ल्या मनशाक एक पोटी मोरोंक निर्मिला आनी मेल्या उपरांत ताका कितें आसा, झडती आसा म्हणून. आतां हर एकल्यांची झडती ना मोगाळ भाव भयणीनो. आतां जेजू क्रिस्ती मनीस जावन आयिल्लो, मेलो, ताची झडती जाली की. कित्याक ताची झडती जावना. कितें बापाक मानवाता, देवाक मानवाता, तशें तो जियेलो देखून ताची झडती जावना. ह्या कुडींत तूं आनी हांव आसतना देवाक मानवाता. आज आमी आयकला वय मो भावार्थ्यांचो मेळ. मागणें करूंक, उंडे मोडूंक, अर्घ दिवंक, बरें करूंक बाबणाचो एकतार आमी कुडींत आसतना दाखयता जाल्यार आमची झडती जायना. आमी झडतीक उबे रावची गरज ना. पूण ही कूड आमी देंवसाराक दिला, देंवसाराची कामां केल्यान जाल्यार एक दीस आमकां झडतेक रावूंक पडटलें, खंडीत रावंक पडटलें. आनी आयच्या वाचपांती तुमी आयकलां न्ही की जेजू आनी ताचे शिस 2 फावटी आमकां आयकूंक मेळ्ळें. शिस धैर्यान भरले की भियान भरले. तांकां कसली भिरांत आशिल्ली. जेजूक आतां मारन काडलो, लगाड काडलो. आमी मेळ्ळ्यार आमकां ते कितें करतले, धरतले आनी मारतले. तांकां कुडीची भिरांत आशिल्ली मोगाळ बाबडीनो. मरोंक तांकां नाका आसलें, संवसार सोडूंक तांकां नाका आसलो. उडयली पाद्रबान तांच्या शिकवण्यान सांगलें,
जेजून येवन पवित्रत्म तांकां फुंकुरलो जाल्यार पुरतें धैर्य तांकां मेळोना, पुरतें धैर्यादीक जावना. परत्यान पेद्रू भिवन मासली धरून गेला की वचोना. गेल्या त्यातून आमी आयकलां पेद्रू परत्यान भिवन तो मासली धरून गेलो. पूण जेन्ना पेंतेकोस्ताच्या दिसा आकाशांतान उज्याच्या जिबा रुपार पवित्रत्म देंवलो त्या वेळा मात्र ते धैर्यादीक जाले. मागीर केन्नाय ते फाटीं वचोनात. आज पवित्रत्म तुजेर आनी म्हजेर देंवता आमी आपणायता तर मात्र आमकां ह्या भिरांतींतल्यान पयस करता. ना जाल्यार आमकां भिरांतींतल्यान पयस जावंक जायना. अचानक विघ्न आयलें, अचानक मरण आयलें, अचानक तुका विंगड जावंक पडलें, संवसार सोडूंक पडलो. आतां जेजू क्रिस्ती मेलो पूण पुनर्जीवन जालो की जावना? मरना जाल्यार आतां संवसारी रितीन एक मरण पावचें म्हळ्यार ताजें जालें, ताजें काबार जालें, तो गेलो वो खतम हो गया म्हणटात वय मू. पूण पवित्र बायबलार लेखार देवाच्या उतरां लेखार मरण म्हणल्यार काबार जावना, तो ट्रान्सफर जालो म्हणून. कितें जालो? आतां गव्हर्मेंट कामार आसतात वय मू, हांगा आसलो कितें जाता तो आनी एका गांवांक ट्रान्सफर जाता. तितलेंच ह्यो गांव सोडलो त्या गांवांक गेलो. आतां एक बऱ्या गांवांक तुवें पावजे जाल्यार पयलीं आसल्या वायट गांवांत हांव सुटाची गिनाका. पयलीं आसल्या वायट म्हणच्या गांवांत हांव सुटल्यार एक बऱ्या गांवांक बऱ्या देशाक तूं आनी हांव वचून पावता. पवित्र बायबला प्रमाणे मरण म्हळ्यार कितें आमी आयकुया. उपदेशकाचो बूक वर्सवर 12 5वी ओळ वाच. Ecclesiastes 6 chapter 12 verse 5 वाच. निजाकी मरण पावचें म्हळ्यार कितें पळया, थंय सांगता पळया. तेन्ना मनीस दोंगरार सोडून वचूंक भियेतले आनी रस्त्यार चलूंक थरथरतले. बादाम रोग फुलतलो, देंपे जड जातले आनी सगळी आशा संपतली. कित्याक मनीस सस्नाच्या घरा वेता. खंय वयता? आतां आसचें घर खंयचें? सस्ताचें गी? हें टेम्पररी. हें हॉल टेम्पररी, डिवायन टावर टेम्पररी, हें बिल्डींग टेम्पररी. आमचें घर पुरे टेम्पररी मोगळ भाव भयणीनो. आमी सस्नाच्या घराक सस्नाच्या निवासाक वेते आसा. हें आमचें परमनंट न्हय मोगळ भाव भयण्यानो. ह्या पेद्रूचें पयलें पत्र वर्सवर 1:17 ओळ थंयसर आमी आयकुया. जेजूचो शिश्य पेद्रू कितें म्हणटा? 3 फावटी भियान धांवल्लो तो. आतां कितें म्हणटा पळया. 1 Peter chapter 1 verse 17. ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुमी उलो करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. कसलो गांव हो आमकां? परकी गांव. आतां परकी गांव तुजोच म्हणटा जाल्यार तुज्या इतलो व्हडलो पिरकी कोण आसा मागीर? परकी गांव म्हजो म्हणटा जाल्यार हांव पिरकी. आतां आमी गल्फांत वेता, कितलीं वर्सां थंय काम करीत पूण थंय रावूंक आसा गे आमकां परमनंट? तो आमकां परकी गांव गी? परकी गांवच. त्याच प्रमाणे हो इंडिया देश आसा पळया आमकां भावार्थ्यांक परकी गांव. आतां मागण्या घेया म्हणल्यार वेळ ना, बिजी. रेतीरी घेया वेळ ना, बिजी. विनवणे घेया वेळ ना, बिजी. आतां सांगूंक जाता की त्या वेळार देवा इल्लेशें काम आसा सांगूंक जाता की? तुमी आदल्या काळार पळयात न्ही गे आमची मालगाडी आसली. रानांत वचून लांकूड घेवन येताली वय मू, वय की न्हय? न्हंयत वचून कोणाच्या बांयंत वचून वस्तू धुवन घेवन येताली. मात न्ही सगळो दीस गाद्यांत बेसायेचें काम करताली. आळ्यान रगड्यांत वाडटाली. भात खांडून त्या दिसाचें शीत पेज जातली. जाल्यार तांकां टायम आसलो गी ना, वेळ आसलो गी ना. आतांच्या लोकांक पळया इतलीं कामां आसात गी. रानांत वचूंक आसा गी, न्हंयक वचूंक आसा गी, कोणाच्या बांयक वचूंक आसा गी, आळ्यान वांटूंक आसा गी, वस्तूर घासूंक आसा गी. जाल्यार वेळ आसा गी ना. आतां पळया कोणाची तोंडां उक्त्याता ती पळय. कित्याक वेळ ना? सासूमाय फेसबुकांत, सून इंस्टाग्रामांत, पूत आनी तूं गुगलांत, पुरा बिजी. पूण हो वेळ आतां पळया तुका न्ही म्हाका सस्नाच्या घरा आपोवचो वेळ येताना आमी बिजी आसा म्हण सांगूंक? बिजी आसा म्हण सांगूंक जायना. उठाचे आनी वसाचे पट्टा. पळया हे कितलें बरी पळय. आतां तुका आनी म्हाका ल्हानशी सुटका पुरो जाणांक आसा वय मू. आतां ल्हानशी सुटका आसा पूण देव तुका आनी म्हाका एक संपूर्ण सुटका दिता म्हणटा. किर्तनाचो बूक वर्सवर 30 आणि 4 चवथी ओळ आयकुया. Psalm 34 verse 4 वाच. एक संपूर्ण सुटका देव तुका आनी म्हाका दिता म्हणटा. ऐका. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. कितल्या आकांतांतलो निवारता? सगळ्या आकांतांतलो निवारता. आतां पळया आतां पिडाक गुण जाली जाल्यार एक आकांत गेलो वय मू. आतां रीण फारीक जालें जाल्यार आनी एक आकांत गेलो. आतां भुरग्याचे देण्यान जाय भुरगे जल्माले एक आकांत गेलो.
कोर्टांतली केस आसली जाल्यार एक आकांत गेलो. आतां चिंता मरणन चायलें म्हण चिंता कुडीक आकांत उरलोय मागीर एक म्हणी सगळे आकांत पुरा कंप्लीट सुडका 100% सुडका देव तुका नेमका दिवंक अशें येता. आनी ह्या कुडींत आसता पर्यंत आमकां एक एक मात्र सुडका आसतली. आतां केस गेल्यार कांय फायदो आसा आनी केस पडटा की पडना. जेजूनचो म्हणला देव सारको गेलो म्हण कुशी पावची गरज हां परतान येता तो चड कुशी पावची गरज ना म्हणला. देखून देव तुका नेमका एक सुडका न्ही 2 सुडका न्ही 3 सुडका न्ही सगळ्यांत संपूर्ण सुडका दिवंक अशें येता. आनी ती केदाळा मेळटा. रोमाकारांक बरयलें पत्र 6:7 वळयका. रोमन चॅप्टर 6:7 संपूर्ण सुडका केदाळा तुका आनी म्हाका. कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बंद पासांतलो सोडता. आतां सांगा तुमी म्हाका मागीर ताका पिडा आसा गी मागीर देवसार लागता गी कोर्टान कोणी केस घालता गी केली पिडा येता गी ह्या काजार जाल्यार आतां भुरग्याच्या देण्या खातीर मागची गरज आसा गी कंप्लीट सुडका कांयच ना सगळें गेलें संपूर्ण सुडका खंय मागीर कांय गरज ना. कंप्लीट पातकांतलो कितें जालो तो पुरा सुटलो कांय ना. ताका कोणी नाडतलो ना चिडतलो ना लायन मारतलो ना कोणी ताका ओडतलो ना पडयतलो ना कांयच ना. आनी मुखार ऐका हेब्रांक बरयलें पत्र 10:18 असली सुडका तुका आनी म्हाका मेळची जाल्यार मागीर कोणाची गरज ना आमकां. ही सुडका एक पोटी तुका आनी म्हाका मेळ्ळी कोणाची गरज ना म्हणटा. हिब्रूज 10:18 वाच. पातकांचे बोक्साने मेळ्ळे जाल्यार हां पाप करचे खातीर बलिदाना भेटोवची गरज कितें. पळय आनी आतां एपडी तुका बोक्साणें मेळ्ळें पुरा जालें आनी बलिदानाची गरज आसा गी कोणी तुज्या पाताक काडची गरज आसा गी ना. पूण लोकांक कितें करचें कितल्या पोटी लोक देवाचें उतर आयकता सत मानता सत कितें म्हूण कळीत आसा जाल्यार त्या देवाच्या उतरांचेर तो विश्वास करिना. देवान तुका सुडका दिला ताजे उपरांतय तूं गुलामपणांत आसाय जाल्यार ताजे उपरांतय तूं भिरांतींत आसाय जाल्यार ताजे उपरांतय तूं नासाच्या वाटेर आसाय जाल्यार आनी कोण तुका सुडका दितलो. आनी खंयची वाट तुका आसा सुडका जोडूंक दुसरी वाट ना मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या किर्तनाचो बूक 50:6 तिसरी वळ आमी आयकुया. साम 56:3 वाच. कितें करीचें आमकां भिरांत आसा जाल्यार म्हाका भिरांत दिसता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां. आमी कितें करीचें आमकां भिरांत दिसता ना कितेंय गुलामपण आसा भिरांत आसा जावं परत धर्मांची मनशाची कोणाची भिरांत आसा जाल्यार आमी संपूर्ण देवाचेर विश्वास दवरचें म्हणटा देवाचें उतर. सकाळीं बाबा हरिक्सनान सांगलें न्ही गी बिगजेर लाखांनी लोकान बिगजेर देवाचें उतर आयकलां तो सगळो लोक धैर्यान भावार्थान आयिल्लो जाल्यार न्ही गी वय की न्ही. उपरांत पाद्राबांनी सांगलें तुमी आयकलें आज ही सुवार्ता थोडी गांवांनी फाटी पडोवंक कारण मनशाची भिरांती वरवीं सुवार्ता फाटी पडला म्हणून आयकल्ल्या प्रमाणे सत कळीत जाल्ल्या प्रमाणे ह्या देवाच्या लोकांनी साक्ष दिवं ना भावार्थ दाखोवं ना धैर्य दाखोवंक ना. आज आमी आयकलां भियान खवजण नासले शीस सोम्याक देखतात कशें भरले ते संतोशान भरले. तांची भिरांत गेली लज गेली गुलामपण गेलें खाळोक गेलो. मात्र न्ही ह्या संवसारांत तुजे आनी म्हजे दीस आतां उणें जावन आसात चड जावन आसात उणें जावन आसात. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक 130:9 वळ 16 कितें म्हणटा. साम 139:16 कितें म्हणटा. आकारावी नासलेल्या म्हाका हां. तुज्या दोळ्यांनी देखलो आकारावी नासलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो. सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. तांचो आरंभ जावचे आदींच आरंभ जावच्या आदींच ते निर्धारीत केल्ले. आमी हर एका दीस बर्थडे पार्टी करता वय मग बर्थडे केल्ल्या बरें दीस उणें जातात की चड जातात. एक भुरगो जल्मालो म्हणटाच मोगाळ भावा भयणीनो ताजे दीस उणें जावंक सुरू जाले. आमी मात्र प्राय चड मुखार करता न्ही गे निजाय की तशें न्ही एक मनीस जल्मातच ताजे दीस उणें जावंक सुरू जाले संवसारांत. आनी आमचे कितले दीस म्हयने वर्सां सगळे देवान बरोवन दवरल्यात सगळे तयार आसा. आनी कितले म्हण मुखार सांगता न्ही किर्तनाचो बूक 90 वेळ आमी आयकुया. साम 90:10 कितले दीस म्हणूनय सांगता कितली वर्सां म्हणूनय सांगता. साम 90:10 वाच. आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां. आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां. बळ भलायकी असल्यार 80. बोळ भलायकी दुकरा मास बकरा मास करा 80 वर्सां. पूण चड करून सगळी हाडटात कश्ट आनी दुख. हेच्या वाचपांत आमी आयकलां न्ही गे
ऐकव ना गे आज थोड्याच दिसांचे कश्ट आनी दूख मागीर हें खबर जातलें म्हणून देवान दीस म्हयने वर्सां पुरा कितें कर दवरलां कावंट करन मेजून दवरलां मोगाळ बाबडी न्हू उणें जाते आसात देवून कितले आमी भावाडटात सतांत माया मोगांत एकवटांत आमी काडटा तितलें आमकां बरें पळया दीस म्हयने वर्सां काबार जाते आमी चिंता कितें तो बांयत उडलो ताणें सुसायड केलें ताजें एक्सिडेंट जालें कांय न्ही हे दीस म्हयने वर्सां काबार जातना कितें जाता पळय तातूंत तिसरी वळ वास 93 वास मनशांक तूं परतून धुळीक धाडताय आं आणि म्हणताय आं. तुम्ही मनशानो चला परतून चलो तुम्हारा टाइम हो गया है कोण म्हणटा देवच म्हणटा आतां तुजे दीस म्हयने वर्सां काबार जालें चलो तुजो नाटक पुरो तुजो ड्रामा पुरो यो म्हणटा तोच आपयता आमी सांगचें कितें तो बस्सा बांदा पडलो तो न्हंयत पडलो तो बांयत पडलो ताणें वीक पेलो कांय ना तेजो टायम जालो तो आपयता ती खाली निबा मात्र आनी कोणाक कोणाक आपयता म्हाका मात्र आपयता की तुमकां मात्र आपयता की कोणाक कोणाक तो आपयता आमी आयकोवया लुकास सवांजला वचवर 16-22 वळ कोणाक कोणाक तो आपयता कोणाक म्हणी सोडता की पळया वयलो बरो भावार्थी इलो आसोन दिसवार्ता परगट करून दी म्हण सोडता की पळोवया लूक चॅप्टर 16:22 वाच थोडे तेंपान आं. तो भिकारी मेलो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीनच बसयलो आता भिकारी मात्र मरता की मुखार ग्रेस्त मुनीसय मेलो हां. आणि ताका व्हरून पुरलो सेठ भी जाएगा उसका पेट भी जाएगा सेठ के साथ उसका पेट भी जाएगा गरीब भी जाएगा धनवान भी जाएगा कंगाल भी जाएगा अमीर भी जाएगा इसके लिए ये दुनिया में झगड़ा करो जमीन के लिए नहीं जमीर के लिए झगड़ा करो ये जमीन किसी का नहीं होता मेरा भाई बहनों लढाई झगडें करूं कसा या धरणी खातीर भूमी खातीर करी नाका तांकां म्हणटा ग्रेस्ती मरता दुर्बळोय मरता दोगांयची जिणी हांगा खबर जाता आमी पयलें जावन आमी आयकोन आसा देव पक्षपाती की तो पक्षपाती न्हय ओ ग्रेस्त ताजे गेले चड पयशे आसात वयलो चड वर्सां जिवन दी म्हण ताकाय सोडिना दुर्बळो बुकेन आसा ताका कुडले व्हरया म्हण ताकाय व्हरिना टायमार तो व्हरता एक मिनिस्टर आसलो मंत्री त्या मंत्री लागीं एक इस्कालाचें मॅनेजमेंट आयिल्लें डोनेशन विचारूंक अळे इस्कालांत भुरगीं दुर्बळीं आसात सारके मेज ना बांक नात बसोंक खदेल नात तांकां वेवस्था ना बूक ना आमकां एक 50 लाख रुपये डोनेशन तुवें पास करीजे म्हणून इस्कालाचें मॅनेजमेंट हे आसतना सांगता जैलाचो अधिकारी आनी पोलीस आयिल्ले जैलाक तुमी पयशे एक 5 लाख तुवें जैलाक डोनेशन दिवचे थंयसर कैदींक सारकी वेवस्था ना वॉशरुमा नात तांकां ब्लँकेट ना तांकां उशे ना अशें म्हणून दोगांय सांगता जालें थोड्या तेंपा उपरांत ताणें पयशे मिनिस्टरान कितें केलें पयशे पास केले करतना कितें केलें जैलाक 50 लाख केले इस्कालाक 5 लाख केले तो इस्कालाचें मॅनेजमेंट आसा पळय धांवून आयलें सर आमी त्या दीस आमी दोगी सांगत आयिल्ल्या तुमकां इल्लें कन्फ्यूज जालें आसतलें इल्लें तुमच्या लागीं चूक जाला कितें म्हळ्यार तुमी इस्कालाक 50 लाख आसतले जैलाक 5 लाख आसतले तुमी तें उलटा केलां जैलाक 50 लाख केले आनी इस्कालाक 5 लाख म्हणटाना तो मिनिस्टर म्हणा लागलो कांय कन्फ्यूज जावं ना चूक करूं ना हांवें सारकें मोतीर चासून केलां कित्याक म्हळ्यार म्हजी प्राय आतां 60 वर्सां जाली हांवें इस्कालाक वेचांनी कांय गॅरंटी ना आनी ज्या इस्पार म्हजो अधिकार पदवी आसा आनी थोड्या तेंपार म्हजी सीट वेतेली सीट गेल्या उपरांत कसो हांव जियेलां पळया त्या लागार म्हाका बगता चडावत म्हाका जैलाकत वचोंक आसचें देखून जैलाक कितले दिल्यात 50 लाख ह्या खातीर हांवें दिल्यात म्हणजे निमाणे दीस म्हणी थंयसर बरें खावन जेवन न्हेसून ते म्हाका पळोवन वचून दीत म्हणून हांवें जैलाक चड दिल्यात म्हणून कित्याक म्हळ्यार हांगा ग्रेस्ती मरता दुर्बळूय मरता पूण तुज्यानी म्हजी कशी संवसारी जिणी आसा पळया ताज्या उपरांत तुका आनी म्हाका तेच लेखार तेच मापान मोगाळ भावा भयणीनो बगूंक मेळटाय मेळना मेळटलें हर एकले दुर्बळूय मरता ग्रेस्ती मरता आनी कोण उरता की वयता की आमी पळया किर्तनाचो बूक अवस्वर 40 आनी 9 वळ 9 आनी 10 आनी कोण मरता थंय सरी सांगता पळया देवाचे उतर कोणी ह्या संवसारांत आसचें ना मोगाळ भाव भयण्यान दुडू दिवन
सासनाक जी अशें करूंक जायना हां फोंड केदींच पळेन अशें करूंक जायना पोंड केदींच पळेन अशें करूंक जायना कित्याक पळय शाणो मनीस मरतात शाणो मनीस मरता तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जातात ओडून आमी कितें आयकलें ग्रेस्त मरता दुर्बळो मरता आतां कोण मरता शाणो मरता पिसो मरता मुर्की मरता उरचें कोणें मागीर पुरा सगळे वेतेलेच सगळ्यांक वचोंक आसा कोणाय की मोगाळ भावा भयणीनो हो संवसार आमचो न्हय हो संवसार आमचें घर न्हय ह्या संवसारांत आमी परमनंट न्हय जायते फावटी आमी देवाचे उतर आयकता आनी सोण सोडता न्ही गी हो संवसार आनी ताचे वंदवणे अंतरतले म्हणून आमी जायते फावटी आयकलां संवसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो विरोधी जाता म्हणून आमी आयकलां आनी मोगाळ भावा भयणीनो आमी ह्या संवसाराचे कितले आमी रावोंक प्रयत्न केले रे आमकां रावोंक पाद्र्याबान आज आमकां देवाचे उतर काणी दिला आमी सरकार धन दिरवें पुंजयचे आमी हांगा पुंजयतले न्हय कित्याक सरकार पुंजयचे ह्या सरकार आमी कितें पुंजयतले हांगा कितें आमी स्तुती आराधन महिमा हें भावार्थी जीवन आमी जियेलां पळय तें सगळें सरकार आमचें पुंजोवन आसतलें आनी कितें आमी सोम्या खातीर हांगा सोडलां आनी त्याग केला तें सगळें आमच्या सोम्या खातीर सरकार पुंजोवन आसतलें देखून दिरवी पुंजया सरकार म्हण आज तुका आनी तुवें आनी आमी आयकलां आमकां कोणाकच हांगा शाश्वत ह्या परमनंट रावोंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो आसा की रावोंक कोणाय की ना आमचो शाश्वत गांव हो न्हय परत परत पावलो ताच्या सुवाते सांगलें आमी सर्गींचे नागरीक आनी आज आमी परत्यांनी आयकलें कितें आयकलें आमकां भावानात आसलें एक दायज सरकार तयार करून दवरलां आतां आमी संवसाराचे न्हय जाल्यार रे खंयचे आमी सर्गींचे नागरीक थंयसर तुका आमकां तयार करून दवरलां देखून हांगा ह्या संवसारांत कितें गरजे प्रमाणे आसा गरजे पुरतें आसा तितलें मात्र आमी उपयोग करचें जियोवचें खंयच्याकच आमी चिडकोवचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर खंयच्याकच आमी चिडकोवन या लागून रावन जियोवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर बरी जिणी जियेलां बऱ्या जिणेन देव भिरांतून आमी जियेलां जाल्यार आमकां बरेंच जातलें मोगाळ भाव भयण आमी कांय भिवची गरज संवसारांत आसताना भिवची गरज ना आमी समजा सोडल्यार भिवची गरज ना हे सत जाणा जावन ह्या भावार्थांत आमी जियेताना जेजू सांगात हांगाच आमी ह्या संवसारांतच पुनर्जीवनपणाचो संतोश आमी भोगता म्हण आयकलां वय मू आयकलां आनी कूड सोडल्यार सोडताना आमी भिवची गरज ना कित्याक ज्या देवा सांगात आमी हांगाच जियेल्या तो देव थंयसरी आमकां सांगाता जियोंक मेळटा की मेळना थंयसरी आसा आमकां देखून आमी आयकूया पळया इतिहासाचें दुसरें पत्र वस्वर 30 आनी 2 वोळ 30 आनी 3 2 क्रोनिकल चॅप्टर 32 वर्स 33 वास एजेकियान आपल्या पुर्वजाचो विशव घेतलो एजेकियल राया वयच्यान आमी आयकलां वय मू तो मरण पावता पुर्वजा समेत तो विशव घेता आनी ताका दाविदाच्या वंशजाच्या समाधीचे वाटेक चडणेर निकेपिलो तो मेलो तेन्ना सगळ्या जुदान आनी जेरुजलेमाच्या निवास्यांनी ताका मान दिलो ताचो पोत मानसे ताच्या जाग्यार राय जालो पळय आनीक एक भावार्थी मनीस देवाक मानवल्लो मनीस मरण पावता जाल्यार मोगाळ भावने सगळे ताका मान करतात मात न्हय देव भिरांतेन ताची कूड मातयेक पायता ती भावानंत पळया मेल्या उपरांत त्या रायाक मान केलो म्हणटा कित्याक ह्या नेबुकदनेझर ह्या राया वयच्यान आमी आयकलां वय मू तो पिडेंत पडलो त्या दाडा ताणें कोणा लागीं मागिल्लें पिडेंत पडलो वय मू कोणा लागीं ताणें मागिल्लें सरेस्परा लागीं ताणें मागिल्लें आनी मागणें कशें आसलें ताचें सरेस्परा नितीवंतपणान प्रामाणीकपणान हांव जियेलां म्हण तो म्हजो उगडास दवर मागून हांवें ताणें मागिल्लें आनी आमी नितीवंतपणान जियेतना प्रामाणीकपणान जियेतना ह्या संवसारांत आमी मरण पावता जाल्यार आमी कांय भिवची गरज ना आमी कांयच भियेचें म्हणून ना देवा सांगात आमी जियेता भावार्थान आमी जियेता कांय भियेचें म्हणून ना भिरांत कोणाक भिरांत कोणाक तुमी बालाक आनी बालामा वयच्यान आयकलां वय मू एक बालाक राय आसलो आनी बालाम प्रवादी त्या काळार आतां बालाम प्रवादी म्हणल्यार ताचे जिबेर सत आसलें केदार तो आशिर्वाद घालतलो पूण हो बालाक राय कितें करता ताका पयशे दिवन कितें म्हणटा तूं शिराप घाल म्हणटा तो शिराप घालिना तो आशिर्वादच घालता कित्याक तो शिराप घालिना जाणान की आमी आयकूया बालाक राय ताका पयशे दिवन शिराप घाल म्हणल्यार घालिना कारण कितें गणन शास्त्र वस्वर 23 10 वास बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 10 आमी आयकूया जाकोबाच्या धुळीचो हिशोब घेवंक कोण सकात इस्रायलाच्या कुपांचे कण
मेजूंक कोण सकात हा. नितीवंताचे मरण म्हाका फावो जावं नितीवंताचे मरण म्हाका फावो जावं तासो जाता ते परी म्हजो अंत जावं ताज्या मोतींत एक आसलें तो देवाचो प्रवादी आनी ताज्या मोतींत एक आसलें म्हजें मरण कशें जायचे नितीवंत मनशा बरी हांवें मोराजे म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो आज ह्या संवसारांत आमकां हे भावार्थी आमी वय जाल्यार आमच्या मनांत एक चिंता पासाजे म्हजें मरण कशें जायचे नितीवंत मनशा बरी म्हजें मरण जायचे हांगा आसा चोरी अन्याय अधर्म फोटी सगळें आसा मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत आसतानाय एक चिंता तुका आनी म्हाका आसूंक जायची आनी आज पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यांत सांगलां तुजो आत्मो कोणी जबरदस्ती घेतात गी ना वय मो तुवें कोणाक जाय ताका दिव्येत म्हणून आमी कोणाक जाय ताका दिव्येत तें आमच्या हातांत आसा हांगा बालाक प्रवादी बालाक राय कितले ताका दुडू हाण दिवंक प्रयत्न केल्यार ताज्या मोतींत एक आसा हांव देवाचो मनीस देवाचो प्रवादी नितीवंतपणाचें मरण म्हाका मरूंक जाय म्हणून मोगाळ भाव भयणानो कित्याक नितीवंतपणान जियेतना आमी कोणा सांगत आसतले हांव तें आमी तुमी आयकलां न्ही की प्रामाणीक मनशाचो आत्मा कोणाच्या हातांत आसा तो देवाच्या हातांत आतांय आसा तो मागीरय आसा नितीवंत मनशाचो आत्मो देवाच्या हातांत आतांय आसा तो मागीरय आसा आनी ह्या संवसारांत मोगाळ भावा भयणीनो एक फावटी मनीस मरण पावलो म्हळ्यार मागीर तो जीव पाटी येता गी कोणेय म्हणी हाडूंक साध्य आसा गी आजकाल युट्यूबांत जायते प्रवादी उब जाल्यात मेल्ल्यांक जीव करता म्हणूनय ते थोडे आसात ते बरें हांव पातयना कित्याक हांवें पातयेवचें देवाचें उतर कितें म्हणटा 2 सॅम्युएल चॅप्टर 14 वर्स 14 आयका देवाचें उतर कितें म्हणटा एक फावटी मरण पावल्या मनशा विशयांत देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका आज अजापा करतले कितले आसूं दीत 2 सॅम्युएल चॅप्टर 14 वर्स 14 वाच आमी करेंच मरूंक जाय हा. आमी धरणेर वतून परतून एकठांय करूंक जायना हा. तसले उदका बरी हा. देव प्राण परतून दिना हा. तरी तो आपणातावन कोणाकच पयस दवडय अशें रावूंक तो सत्राय घेता सारकें चीत दिया ह्या उतरांक एक फावटी मरण पावलो मनीस म्हणल्यार धरणेर पडलेल्या उदका बरी मातयेंत उदक पडलें म्हणचे ते आमकां फाटीं रास करूंक जाता गी एक लोटो उदक तुमी घाला परत्यान आमकां उबारूंक जाता गी त्या प्रमाणे म्हणटा पूण ताच्या पयलें देव आपणातान कोणाकच पयस करूंक दिना म्हणटा पयस जावंक दिना म्हणटा हें गरजेचें आमी मरण पावता या ना तें गरजेचें न्हय आमी ताजे सांगात आसांक हें गरजेचें तो दीस येवच्या पयलें तो आपणा सांगात हर एक लागीं दवरूंक आशें येता आज आमी हांगा ही सुवार्थ आयकूंक आयकून आमी धैर्यादीक जावंक आयल्या हे सगळे भिरांतींतल्यान सुटका जोडूंक आयल्या हें देवाक जायचें मोगाळ भाव भयणानो आमी धैर्यादीक जाल्ले देवाक जायची आमी ताजे सांगात आसले ताका जायची ते दळ आमी भिवची गरज ना बिलकुल ना आमी जॉबा विशयांत आयकलां वय मू जॉब मरणाक भियेलो गी ताजेर न्ही देवसारान कश्टा वयर कश्ट हाडले बॅड न्यूजा वयर बॅड न्यूज वय मू एक ती म्हणी न्यूज आमकां मेले आयिल्ली जाल्यार न्ही एकलो आयलो कितें म्हटलें तुजें पूत मेलो म्हणलें एकल्यान कितें म्हणलें धुवो मेले म्हणलें एकल्यान कितें म्हणलें गाडवांक गेली एकल्यान कितें म्हणलें रेडे गेले आनी एकल्यान पाडे गेलेच म्हणलें वय मू काय म्हणे भियेलो गी कितें म्हटलें ताणें देवान दिलें देवान मेलें ताजें नांव एकली आसली ती ताज्या पाटीन नासतली हां बायल म्हण तुमी सांगच्यात आतां कोणी आसानात मोगाळ भाव भयणानो निमाणें कोणी आसानात पळया ताका इतले कश्ट आयिले सैतानान देवसारान इतले कश्ट हाडल्यार तो केन्नाय देवा विरोध उलोवंक गेलो गी देवा विरोध तो उलोवंक ना कित्याक तो देवा विरोध उलोवंक ना जॉबाचो बुक वर्स 17 पयली ओळ आमी आयकोव्या जॉब चॅप्टर 17 वर्स 1 देवा विरोध तो केदळार उलोवंक वचना कोणाचो ताणें विरोधी करूं ना कारण कितें म्हजो श्वास क्षीण जाला हां. म्हजे दीस संपल्यात फोंडाक हांव लागीं सरलां खंय लागीं सरला आज आमकां चडावत ह्या संवसारांत आसतना पोंडाचो उगडास आसना आज नवी नवी घरां बांदया नवी नवी बिल्डिंगां बांदया नवे नवे जागे घेवया कारां घेवया आंगडी घेवया शॉपां बांदया हेंच करनासा मनीस पूण ताका उगडास आसा म्हजो पोंड लागीं आसा म्हाका पोंडाक वचोंक आसा संवसार म्हाका सोडूंक आसा हें ताका उगडास आसा देखून कोणाय लागीं लाडाय झगडें करूंक देवाक विरोध उलोवंक तेका इश्टांक लागीं लडाय करूंक खंयच्या कितें वचना
कांय ताका पडोवन तसो ना. ताका कळी तसा ताणें ताच्या बुकांत बरयलां, तूं परत येतलोय, म्हाका उबारतलोय, म्हाका उठयतलोय आनी म्हाका जिवीत पाटी दितलोय म्हणचो भरवशान तो आसलो. हाका म्हणटा तो भावार्थी. हें जिवीत होगडायल्यार हांव तें परत जोड घेतलो, हांकां म्हणटा तो भावार्थी. आनी एक पिडा गुण जाली, ह्या संवसारांत कांय बरें जालें. हो भावार्थ, ताका भावार्थाची गरज ना मोगाळ भाव भयणीनो. हांगा पातकी जेवतात, बरें जेवतात, नितीवंतांकी पावस येता, बऱ्यांकी पावस येता, येता येना. संवसारीक जिवितांत सगळें मागान आसतना देवान सगळ्यांकी दवरलां. कांय मागची गरज ना, पुरो धर्मांक ताणें दवरला, हर एकल्यांकी मेळटा. पूण जबाक कितें उगडास आसा, खंय मेळटा? फोंडाक हांव लागीं सरला. आदल्या काळार तुमी जाणान जाल्यार ह्या बायबलांत बरो आसा, आदल्या काळांत मनीस एक फोंड काणून सुद्दां दवरतलो. कितें करतलो? एक फोंड काणून सुद्दां दवरतलो. म्हणल्यार कित्याक जाणान गी, आमी आयकोना गी, नव्या सल्ल्यान ती आसा न्ही गी, आरी मातयाचो जुजे ताणें एक फोंड काण दवरूं ना गी, आसा न्ही गी. मातया वाचा वांजेलांत वचवर 27:60 वाच. जुजेन ती देवून नितळसणाच्या लुगटान गुंतलायली. आरी मातयाचो जुजे ताणें जेजूची कूड सणाच्या लुगटान गुंतलायली. आनी ताणें आपणाक म्हूण कडपांत पोकर्ण केल्ल्या नव्या फोंडांत ती दवरली. कोणा खातीर ताणें खोंडलो फोंड? आपणाकच. पयलो मेलो कोण? पळय, ताणें ताका खोंडून दवरी काण दवरिल्लो. पूण पयलो जेजू मरण पावलो देखून आपणाच्या फोंडांत कोणाक घालो? पळया, पयल्याच्या काळार मनीस एक फोंड काणूच दवरितलो. पूण कित्याक काण दवरतलो जाणान गी तुमी? तो फोंड पळयते रावतना तुका संवसाराची चड आशा येता गी, संवसाराचें चड गुलामपण आसा गी. हांगा बिल्डिंगा वयर बिल्डिंगा बांदते गेल्यार, जाग्या वयर जागे चडयते गेल्यार, भांगारा वयर भांगार चडयते गेल्यार आमकां कसली आशा येता? त्या काळार त्या देखून आदल्या काळार एकलो फोंड काणूच दवरतलो. हांगा फोंड पळयतना इशीन चड ताका संवसाराक वडी नासलेलो. आतां जडावत जाणां फटाफट वेतात, तांकां ती खंती ना, मरता थोड्यांक मरता म्हूण खळीती ना आजकाल. संवसारांत इतले पिशेपणान ते बुडून गेल्यात, ह्या गुलामपणांत इतले गुलाम जाल्यात, मरण आसा म्हण तांकां कळीतच ना. तस जाल्यार आमालांत आसात. एक तरणाटो एक पडे सिमेत्रेक गेलो खंय, आनी सिमेत्रेंत वचून थंय फोंड काडटलो आसा न्ही, म्हाका एक फोंड काडूंक जाय बाबा म्हणा लागलो खंय. तुका फोंड काडूंक जाय? वय, कोणा खातीर? घरांत कोणाचें मरण जालें? घरांत कोणाचें मरण जावना, म्हजे खातीरच म्हणा लागलो खंय. ना, जीव आसतना कोणाकी हांगा जागो मेळना. हांगा जागो घेवची जाल्यार कितें जायची? मरण पावपाची. मरण पावल्यार मात हांगा जागो मेळटा देखून तो फाटी येयलो, ताणें सोडूं ना. मागीर तरणाट्यान चिंतलें खंय, फोंड कशेंय म्हाका काडूंक दिना न्ही, सोड एक पेट म्हणे मोला घेवन दवरता म्हणून म्हज्या खातीर. फाटी येवन ताणें एक बरी पेट गरयली आनी पेट मोला काडून दवरली घरा. एक दीस म्हाका तूं न्हिदोंक आसा म्हणून. ते दाडा पुरा लोक ताका पळोवन हांसोंक लागलो. अळे पिसो खंयचो, फोंड खोडूंक गेलो, अळे पेटान दवरिता, पिसो खंयचो म्हण ताका सांगूनच आसलें. पूण तो तरणाटो आसा पळय, पेट पळोवन दिसान दिसी पेट पळोवन म्हाका तूं वसोंक आसा, म्हाका तूं न्हिदोंक आसा म्हणून तो संवसारांतल्या संपूर्ण गुलामपणांत तावन, आशेंत तावन, वडणेंत तावन पयस जालो आनी देव भिरांतीन तो जियेलो. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आमकां संवसारांत थोडे पयस करचे संगती गजाली आमकां देवाक लागीं करतात. कोणाक लागीं करतात? देवाक ते आमकां लागीं करतात. आनी आमी चिंतचे नाका कोणीय आमी ह्या संवसारांत परमनंट आसतले म्हूण. कोणी आमी परमनंट कोणीय आमी आसचे ना. कोणाक आमकां रावोंक जायना. तुमी ती आमी आयकुया जॉबाचो बुक वचवर 21:23-26. थंय पळया कोण कोण मरण पावता ते सारकें सांगता. जॉब 21:23-26 आमी आयकुया. एकलो समृद्धींत आसतना, सुखांत आनी समाधानांत आसतना मरता. ताची कूड धाटी मोठी आसता आनी ताच्या हाडांची मज्जा रसळ आसता. आनी एकलो कांयच सुख भोगिनासतना आत्म्याचे कोडसाणेन भरून मरता. ते समान रितीन धुळींत पडतात आनी किड्यांनी ते धांपून वेतात. पळया कोण मरतात पळय. एकलो समृद्धींत आसलो मरता, सुखांत आसलो मरता, समाधानांत आसलो मरता, कूड दाटी मोठी आसलोय मरता, हाडांची मज्जा रोसाळ आसलोय मरता, कांयच सूख भोगिनासलोय मरता, आत्म्याच्या कोडसाण्यान बरो नासलोय. कितल्या रितीचे आसा पळया. कोणाक हांगा रावोंक ना. अर्थ कितें? ह्या संवसारांत कोणाकच रावोंक, ह्या संवसारांत कोणाच शाश्वत नाही.
देखून आमकां कितें शाश्वत आसा तें देवान तयार करून दवरलां ताजें सांगाता मोगाळ भावा भयण्यानो न्हय ह्या संवसारांत हे आमच्या सस्तांचे बिडार न्हय हांगा आमी परमनंट रावूंक कांयच प्रयत्न करची गरज ना हे आमचें न्हय आतां परतन आमी पाटया मोटव्यान आमी आयकोवया एब्रांक बरयलें पत्र स्वर 9 ओळ 20 आनी 7 मरण आसा आनी मेल्या उपरांत कितें आसा जशे हा. मनशाक कसपटी मरोग निर्मिला हा. आणि त्यानंतर ताची झडती जाता पळय ह्या संवसारांत आसता पर्यंत मनशाक मरूंक नाका मेल्या उपरांत झडते विशयान तूं आयकोंकूच नाका कोणायकी हें पळय आयकोंक सडावत आयकोंक नाका आजकाल देवाचे सेवक आसा पळय असले शिकोवण खंय म्हणे तुमी आयका लागी तुमी मरतात तुमी पेट रेडी करा तुमी फोन रेडी करा अशें असले शिकोवण कोणीय दिना देवाचे सेवक तुमकां चडावत ह्या संवसारांत आयकोंक मेळटा की तें आशिर्वादां बेसावां प्रॉस्पेरिटी हेंचें तुमकां आयकोंक मेळचें ओडोली पाद्राबान सांगलें हांगा पुरा उलटात म्हणून हांगा पुरा उलटात हांगा आशिर्वादा बेसावानात आसात की ना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जी येतना त्याका विश्वास रावन जी येतना आशिर्वाद आसातच मोगाळ भाव भयणीनो आतांय आसात मागीरय आसात पळय झडते विशयान कोणाकी चडावत आयकोंक नाका आमी आयकोवया फेलिक्स म्हणटलो एक मनीस आसलो धर्मदूताची कृत्यां आवर 24:25 वळ वाच ॲक्ट 24:25 पाऊल वचून सुवार्ता प्रगट करतना तो कितें म्हणटा पळया पूण पावलान उलयलेला प्रस्ताप हा. नैतिक्षणा आणि स्वनियंत्रणा विशांत हा. आणि येवची आसा ते झडते विशांत जाल्ल्यान हा. फेलिक्स ते आयकून भियेलो भियेलो आणि पावलाक ताणें म्हळें हा. आतां सद्याक तूं वच सद्याक तूं वच संद्रप पळोवन हांव तुका परतें आपोवंक धाडटां पळय न्ही जडते विशयांत मरणा विशयांत हे परा नाका साहेबा काय आशिर्वादा विशयांत आसल्यार उलय हे परा मागीर पळया हें आमकां आयकोंक नाका तुमकां जाय गी आयकोंक हे चडावत आयकोंक जायना पळय मनीस चुकोन पडटा पूण चुकोन पडटा वय पूण तीच विधाना बेश्टेतना ताका शिक्षा भोगूंक नाका चुकोन तो पडटा पूण तीच विधाना बेश्टयतना ताका तें आयकोंकय जायना तो मागीर सभा सोडता या देवाक सोडता कितेंय जावंक पुरो मागीर एक पटी एक जाल्लें घडी ती काणी न्ही एका बँकांत काम करतलो ताणें 50,000 रुपये चोरले बँकांत काम करतलोच बँकांतलो सर्वंटच चोरले मागीर मॅनेजरान ताका धरलें शिरकोन पडलो मागीर कोर्टाक व्हेलें केस जाली जड्जान ताका विचारलें चोरलेले वय गी वय म्हणलें ताणें हांवें चोरलेले वय ताणें म्हणलें एक पयसो हांवें खर्चूंक ना म्हज्या बाईलेक गरज आसलें ताका कितें सोफो जायचे कदेलां जायचे चेर जायचे टीव्ही जायची ह्या खातीर हांवें चोरलें आनी पुरा 50,000 रुपये म्हज्या बायलेच्या हातान दिल्यात देखून दया कर शिक्षा म्हाका दिनाका तर तिका दिया म्हणलें तुमी सांगा जड्जी शिक्षा कोणाक दिता बायलेक दिता की ताका दिता बायलेक दिवना कोणें चोरल्यात ताकाच आमी हर एकली चुकोन पडटा पूण तीच दितना बेश्टयतना ती शिक्षा बगूंक आमकां मेळटाना आमी फाटी सरता देखून हांगा फेलिक्स तसलोच ही जडती हें मरण हें पळय आतां नाका हें पळय मागीर पळया मागीर म्हळ्यार तें सोडता गे आमकां मागीर म्हळ्यार आमकां सोडिना ह्या कुडींत आसतना आमी कितें केलां आदारलां ताजें लेख दिवंकूच आसा म्हणटा देवाचें उतार मोगाळ भाव भयणीनो आमी आयकोवया कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 5:10 वळ 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:10 कुडींत आसतना आमी केल्ल्या बऱ्या ह्या वायट कामां खातीर आमची नीत जातलीच म्हणटा देवाचें उतर कुडीच्या जीवनांत केल्ल्या हा. बऱ्या वा खोट्या कामांचो हा. प्रतिफळ आपणाक लाभच्या खातीर हा. हर एकल्यान देवाच्या नितीसणा होजेर झरतेक उबे रावचे परतेले पूण हांगा एक खुशेची खबर आसा बऱ्यापणा खातीर आमकां उबें रावंक आसा की ना तर बरेंच आमी आदारलें जाल्यार खोट्याक आमी पाट केली जाल्यार खोट्यापण आमी पयस केलें जाल्यार बरेंच आमी आदारलें जाल्यार आमकां भिरांत आसा की आमकां भिरांत ना आज आमकां देवान इतल्या लोकांक आपोवणें दिलां बरें करूंक की खोटेपण आदारूंक बरें करूंक आमकां आपोवणें दिलां आनी बरें केल्यार आमी बरें चलोवन तेल्या पळय मू गलातकारांक बरयलें 15:7-8 वळ गलेशियन चॅप्टर 6:8 बरें केल्यार आमी बरें चलोवन तेल्या म्हणटा मनीस वोमता हा. तेंच तो लुंथलो मनीस कितें वमता तेंच तो लुंवतालो जो कोण आपल्या कुडींत वोमता तो कुडींत अनु कुसडायेचे पीक लुंथलो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वोमता तो सासणाच्या जिविताचे पीक लुंथलो आमी बरें केलां जाल्यार आमी कितें लुंवता आमी बरेंच लुंवता आमी वायट केलां जाल्यार आमकां कितें लुवंक आसा आसा देवाचें उतर म्हणटा
एक फावटी एक आवय बापायन पुताचें काजार केलें काजार जाल्या उपरांत सुमार एक वर्स जावन येताना बाईलेन घोवाक सांगलें तुज्या बापायची चाकरी करूंक म्हाका जायना बापायक म्हाका पोसूंक साध्य ना म्हणलें त्या दाळा घोवान म्हळें खालें म्हणटाय तूं तो म्हाका जल्म दिल्लो बापाय ताज्या वरवीं हांव जियोवन आसा मात हें घर जागो पुरो ताजेंच आमी ताज्या घरांत आसा बापायच्या घरांत तूं कितें म्हणटाय अशें 5 वर्सां ताणें काडली लढाई समाधान कर ताणें 5 वर्सां काडली पूण 5व्या वर्सा बायल एक दीस तो कामाक तावन येताना ताजें पुरा वस्तूर बॅग पुरा तयार कर ना भायर दवरून रेडी आसा आज एकच तुज्या बापायन ह्या घरांत रावाजी ह्या एकच हांवें रावाजी म्हणून कालें करचें मागीर घोवान जायत म्हटलें म्हज्या बापायक आज राती हांव भायर घालता म्हणलें सारके 12 वरां रातीर तो उठलो न्हिदिल्लो उठलो पूत आनी बापाय सांगलें बापायले गरजेचे वस्तूर घे आमी ह्या कडेन म्हणूंक लागलो भोवंक 12 वरां रातीर आपूण घेवन गेलो 12 वरां तावन 3 वरां वर एक दोगी जाण चलोवन गेले राती आनी 3 वरांची वाट चलयल्या उपरांत पुतान बापायक सांगलें अळे पप्पा म्हाका बक्षी आनी मुखार वचोंक जायना हांवें तुज्या सांगाता हांव तुका हांगा सोंड वेते आसा कित्याक म्हळ्यार आतां म्हजी आनी म्हज्या बायलेची गलाटी लढाई हांगा वर पावला तूं घरांत आसल्यार म्हज्या बायल जियेना म्हणटा सोंड वेता म्हणटा आनी तुवें घरा फाटी येवंक ना म्हणटाना बापायन म्हळें हें कितें करताय तूं हांवें तुका जल्म दिला पोसला कितेंय जावं दी पप्पा आनी जायना म्हाका सांगात दिवंक जायना म्हणटाना कशें हांगा वरें हाडलें न्ही आनी 2 किलोमिटर मुखार व्हर म्हणूंक लागलो आनी 2 किलोमिटर वय आनी 2 किलोमिटर मुखार म्हाका सोड मागीर तो फाटी वच म्हणूंक लागलो कित्याक म्हणटाना ना तूं यो म्हणलें पूत मागीर परतून 2 किलोमिटर बापायन पूत सांगाता 3.5 वरां वरें मुखार गेले आनी त्या दाळा थंय रावताना बापायन सांगलें 12 वर्सां पयलें हांवें म्हज्या बायलेचें उतार आयकून म्हज्या बापायक हांगाच चाण सोडिल्लें आनी त्या बापायन रडोन म्हाका सांगिल्लें एक दीस तुजोय पूत तुका हांगाच चाण सोडटलो म्हणून आनी आज तो वेळ आयला देखून म्हाका कांय दूख ना म्हज्या बापायक हांवें कितें केल्लें तेंच तुवें म्हाका केलें म्हणून कित्याक आमी जें कितें वमता तेंच आमी लवता कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावडीनो देवाची नीत आसा पळय ती नीत आमी जीव आसतना ताज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की हांवें कितें बरें केल्लें तें बरें जें कितें वायट केल्लें तें लुवतांच आमी तें आमकां कोणाक की देव पक्षपात दाखयना देखून ह्या कुडींत आसतना तुका आनी म्हाका देवान बरें करूंक भावार्थान जियोंक भावपणाचें एक तर आज आमी आयकलां मागणें करूंक विनवणी करूंक ह्या सगळें बरें करूंक तुका आनी म्हाका फावो केला सगळी आमची नीत जातली म्हणटा आमी आयकव्या 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 5 वाच कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र वर्स 4-5 वेळ आमी आयकव्या आमी परगट करता ते आमचेच विशान न्हय बगार जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी म्हूण आमी परगट करता आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवक म्हूण सांगीत वेता कित्याक म्हळ्यार ही सुवार्थ आमची गी आमची सेवकांची गी हें तुमी आयकतात हें देवाचें उतर आमचें गी हें सरस्पराचें हें आमचें न्हय हांव आतां परगट करता मात्र सकाळीं तुमी आयकोन आसात ही सुवार्ता ही सर्गींची ही सोम्यांची ही देवाची आमची न्हय मोगाळ भाव भयणीनो आमची जाल्यार तुमी कोणेंय खाल जावची गरज ना पूण सरस्पराचें जाल्यार आमी खाल जावंक पडटलें त्या सुवार्ते प्रमाणे आमकां जियोंक पडटलें देखून आमी कितें आयकता तें आमी लॅक दिवंक आसा खंय कितें आमी आयकता तें आमी लॅक दिवंक आसा आमी आयकव्या मार्का सुवांजेला वर्सवर 4 वळ 20 आनी 4 वाच मार्क चॅप्टर 4 वर्स 24 वाच आनी हेय तो तांकां सांगी लागलो तुमी आयकतात ते कितें म्हणलें 17 वरया तुमी कितें आयकतात तें 17 व्हरून पळया खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापून दितलो आनी सडस तो दितलो जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लेंय काडून व्हरतले जीब म्हण इल्ली बंद करये तोंडाक बागील आसा वय मू कानाक बागील आसा गी कानाक बागील ना एक एक फावटी आयकून वचून आमी इयरबड घालता इयरबड घाल्यार आयकता गे आयकना जाल्यार आयकताच कितें करूंकय जायना कितें आयकताय ताजेय लेख दिवंक आसा खंय आतां तुमी देवाचें उतर आयकून आसात लेख दिवंक आसा गे आमकां ना हें आमी बरें आयकून आसा ही सुवार्थ आयकून आसा देवाची महिमा जावन आसा हें आमकां लेख दिवंक ना ह्या खातीर आमकां बरेंपण मेळटलें पूण पळया आतां कोणाचे खबर तूं आयकताय जाल्यार ते परत्यान वाच 4:24 वाच आनी हेय तो तांकां सांगी लागलो तुमी आयकतात
ते कितें म्हणले 17 वर या आं खंयच्या मापान तुम्ही हेरांक मापतात आं. त्याच मापान देवी तुमकां मापोवन दितलो जर तुम्ही हेरांचे खबरो ऐकतात तुमचे खबरो हेरां आयकतली एक दीस तुम्ही खबरो हेरांक सांगतात तुमचे खबरो आनी एक दीस हेरां सांगतली खंयच्या मापान तूं आयकताय त्याच मापान तुज्या विशयान ती आनेकलो आयकतलो खंयच्या मापान तूं सांगताय त्याच मापान चडच इल्ले आनेकलो तुज्या विशयान सांगतलो म्हणटा देखून आमी कितें आयकतात तेंय आमी लॅक दिवंक आसा देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमकां बऱ्यांतलें बरें आयकूंक फावो केला वय मू हें देवाचें उतर आयकूंक फावो केला स्वार्थ आयकूंक फावो केला देखून आमकां वेळ आसल्यार हेंच आयकून आनी तो आमी वेळ काडटाना आमकां कांय लॅक दिवंक पडचें ना पूण आमची काळजां मन अंतस्थानां नितळ दवरा म्हणटा जेजू मातेवाच्या वांजेलांत वस्वर 5:8 ओळ आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 नितळ मनाची नितळ मनाची कितली भागी नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव तांकां सकाळीं बाबा रिक्षान बरो धाकलो दिलो वय मू दावीद आनी सावलो राय वय मू सावलो राय हे सुकोन पडलो पाताक केलें मात न्ही पवित्रत्म ताका सोण गेलो जाल्यार दावीद रायन सावल राय भशेन कांयच मेळ्ळें ताच्या मनांत कांयच दवरूंक ना आज मोगाळ भावा भयणीनो आमी कोणायची एक सूख पाताक एक मोतीन धर आमी खंयच्या जाग्यार आसा आमी पयलें पळोवंक जाय आमी खंयसर आसा आमचें थंय जायतें दवरून आमी कोणाची एकल्याची चूक आमी पळोवंक जायना ह्या सांगूंकय जायना आमचें मन नितळ आसा जाल्यार मात्र आमी देवाक पळयतले ना जाल्यार आमी एक दीस देंवचाराक आनी ताच्या दुताक तयार केल्या जाग्यार आमी आसतले मॅथ्यूवाचें वांजेल अवस्वर 25:40 आमचें मन नितळ ना देवान तें पारखीतना नितळ येवना प्युअर ना मेळ्ळें आसा जाल्यार देंवचाराक आनी ताच्या दुताक तयार केल्या जाग्यार आमी आसतलो मॅथ्यू चॅप्टर 25:41 वाच उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो आपल्या दाव्याक आसतल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हज्या दोळ्या मुखलें शिरा पडलेल्यानो देवसाराक आनी ताच्या दोथांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत आमच्या मनाची एक दीस तपासणी जातली ही मनां नितळ आसल्यार आमी देवा सांगाता जी येतल्या आमची मनां नितळ नात मेळेपणां त्या बुरशेपणांत आसत जाल्यार आमकां त्याच जाग्यार वचोंक पडटलें कित्याक म्हळ्यार आमी आयकलां थंय खंयच मेळेपण थंयसर न्ही गे सर्गार कांयच मेळेपणाक प्रवेश ना मोगाळ भावा भयणीनो नितळ निर्मळ आनी पवित्र थंयसर देखून ही सुवार्ता कित्याक देवाचे उतार कित्याक तुका आनी म्हाका नितळ करूंक पवित्र जावंक त्या देवाच्या येण्याक त्या राजाक आमकां तयार करच्या खातीर जावन आसा आमी सुवार्ता आयकून आमी त्याच प्रमाणे आसल्यार थोड्यांच्या जिणेंत तुमी पळया कितलीं वर्सां हांव रेतीऱ्यो जाल्यो ही सुवार्ता आयकली पूण कांयच बदलावण ना आसल्या बरेंच तशें जावंक नजो हें आयकून आमचें तें बदलावण येयजें मन नितळ जायची आमी तयार जायची आमी चिंतल्या चिंतनाची लेगून झट्टी जाता म्हणटा उपदेशकाचो बूक अवस्वर 12:14 ओळ आमी आयकुया Ecclesiastes chapter 12:14 वाच कित्याक देव सर करण्याची गुप्त असलेल्या सगळ्यांची लेगून बऱ्या तशेंच खोट्या करण्याची न्याय म्हूण सभे करतलो पळय न्ही की गुप्त आसल्या कोणाय की कळीत ना कित्याक आमी एक चिंतापी बरें चिंतून ना जाल्यार ताजेवर एक नीत जातली म्हणटा देखून आमची चिंतना लेगून आमच्या आलोचने लेगून आमची उतरां लेगून आमची जिणे लेगून सगळ्या मोगाळ भावा भयण्यानो कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां शाश्वत रावोंक आसा की परमनंट रावोंक आसा की ना आमी थोडो लायकला सगळ्यांक आमी कितें करूं संवसार एक दीस सांडूंक आसा एक दीस सोडूंक आसा एक दीस आमकां वचूंक आसा मोगाळ भाव भयण्यान त्या खातीर ही सुवार्ता आमकां नितळ जावंक निर्मळ जावंक पवित्र जावंक कोणी भावार्थाच्या मेळांत नात भावार्थाच्या एकवटांत नात जाल्यार एकवटांत येवंक मेळोवंक सकाळीं बाबा रिक्षान आमकां सांगला वय मू ह्या विनवण्या वरवीं मागण्या वरवीं बरें जाता की वायट जाता कितलें कितलें बरें जालें बरें जावन येता घराघरांनी आमी मागणें करूंक येता कितलें बरें साक्ष्यो येदोळ पर्यंत जायनातलें बरेंपण तें जावन आसा हे सगळ्या मागण्या वरवीं विनवण्या वरवीं आतां तुमी मागणें केल्ल्या बरी विनवणी केल्ल्या बरी आमची चिंतनां बदलतात वय मू बरीं चिंतनां येतात बाबांनी सकाळीं सांगलें न्ही एक एकलो उक्त्यान कितें चुकोवन पडलो जिणी उक्त्यान देवा लागीं सांगून भोगसणें मागून आपणाक कशें पवित्रपणांत हाडटात जावंक पूण आमी व्हडलीं व्हडलीं बातकां करिना पूण चिंतनांनी आलोचनांनी केल्ल्याची बरें झट्टी जातली म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर आमकां आमी कितलें पवित्र दवरिता कितलें नितळ दवरिता कितलें निर्मळ दवरिता तितलेंच बरें मोगाळ भाव भयणीनो ह्या सुवातेंत आमी आसता पर्यंत आनी केन्ना आमी नितळ जाता जुवांचो वांजेला वसर 15 तिसरी ओळ तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं
तुम्ही जुवांचो वांजेला वसर 15 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात हे दळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. सकाळी जावन आमी हें उतर आयकून आसा वय मू सकाळी जावन आमी आयकतना कितले नितळ आमी जाता मगे जायना. हां देवाचें उतर आयकतना आमची मनां नितळ अंतस्करणां नितळ काळजां नितळ आमची दिश्ट नितळ आमची उतरां नितळ आमी आयकोवचें नितळ सगळें आमकां तयार करता सर्गींच्या राजाक सस्तांच्या सुखाक मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या भावान तसल्या त्या दायजाक तुका आनी आमकां तयार करते आसा. देखून आमी सकाळीं आयकलें कश्ट आसा विघ्न आसा अनवर आसा भिये नाका ते 4 दीस आसतले थोडे दीस आसतले हे कांय परमनंट आमकां वायट करूंक ते सकानात. पूण ही सुवार्थ आयकून नितळ जावन ह्या भावार्थांत आमी घट जाताना कितले आमी नितळ जाता तितले आमी भावार्थांत कितें जाता आमी घट जाता आमी बळवंत जाता मोगाळ भाव भयणीनो. आनी ह्या भावार्थांत आमी घट जातना ना भिरांत ना गुलामपण ना आमकां लज कांयच आमकां देवातून पयस करूंक शकना. आनी कसले असले भिरांत आसा जाल्यार आमी कोणाक लागीं सराजे आमी सरस्वराक लागीं सराजे देवाक आमी लागीं सराजे मोगाळ भाव भयणीनो. आनी की चड करीजे आमी देवाचे उतर आयकोनचो वेळ मागण्याचो वेळ आमी चडीत करीजी. कितले आमी मागण्याचो वेळ चडयता देवाक दिवचो देवाच्या उतरां दिवचो वेळ चडयता तितलेंच आमकां बरेंपण जाता की जायना तितलेंच आमकां बरेंपण जाता. आनी कितले आमी देवाक वेळ दिता तितले वायटांतून आमी पयसो सांगिना संवसारांतून आमी पयसो सांगिना आमी भिवची गरज ना. सकाळीं आमी आयकलां आमी रायाळ याजाक विंचून काडलेली परजा वय मू मातने भावार्थी लोक काळो कोतार विंगड केल्ली परजा देवाक महिमा दिवंक आमकां तयार केला ताका अर्गां दिवंक ताका होगळाप दिवंक ताची स्तुती करूंक तुका आनी म्हाका तयार केला. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हो संवसार तुका आनी म्हाका शाश्वत न्हय आमकां देवाच्या राजा खातीर तयार जावंक आसा आनी देव करंत आसा हेंचें राज भोगूंक ताजे सांगाता जियोंक आमी तयार जावया. हेंचो भाग देव आमकां हर एक लागीं फावो करून दिवन आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.